पयलीं आमी दिवली बीन पेटोवया, दिवली पेटोवया ते करुया, पुष्पगुच्छ दिवया, मागीर ते पयलीं हाडया. ओके ओके बरें जालें शिकत. जे आमकां हांगा जमलेले आसा तांकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. तुमकां खबर आसतलें की आमी हांगासर जी डोनेशन कुपनां जी वर्ष पद्दती प्रमाणे हांगासर छापलेली आनी श्री सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट ह्याच्या तर्फे ती कुपनां आमी सगळ्या भावीक जे भक्त जो आमचे गांव भाव तशेंच म्हापशाकार तशेंच गोमंतकीय सगळ्यांनी ज्यो आमच्यो डोनेशन कुपनां काडून आमकां आमच्या गणरायाक श्री सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट हेका सगळ्यांनी आख्ख्या गोमंतकीय सगळ्या जनतेन साथ दिलो. तेका लागून हांव सगळ्यांचे पयलीं सुवातेर सगळ्यांचे जे गोमंतकीय जे आमचे भाव आसा तांकां हांव आभार व्यक्त करता आमच्या ट्रस्टा तर्फे. आनी अशें आमी जे हांगा जमला तांकां सांगूंक सोदता की सगळी आमची गोमंतकीय जनता ज्यांच्यांनी आमची जी डोनेशन कुपनां घेतली खोपयली तेंच्या खातीर एक मोठ्यान ताळयो जावनी अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता, जेणे करून सगळ्यांच्या काना कोपऱ्यान हो आवाज पावनी. जो आमचो शेखर नायक यूट्यूब चॅनल जो आमचो शेखर नायक हांगासर रेकॉर्डिंग करता तेज्या वयल्यान सगळ्या लोकांक हो मेसेज आमचो पावतलो. आतां पयले सुवातेर हो कार्यक्रम फुडें व्हरच्या पयलीं हांव सांगूंक सोदता की आमचे माननीय उपसभापती तशेंच म्हापशेचे आमदार बाब जोशुआ डिसोजा हांगासर पावल्ले आसा आनी तांकां थोड्याच वेळान फुडल्या कार्यक्रमाक वचपाक जाय. कित्याक तर तेंच्यांनी पयलींच सांगलां की आपल्याक फुडलो आनी कार्यक्रम आसा तेन्ना जाता तितलो तुमी जो हो कार्यक्रम आहा तो बेगीनच्या बेगीन कवर करात अशें सांग. तेन्ना पयल्या सुवातेर हांव मागता आमचे बाब सुरेश रेडकर जे ट्रस्टाचे अध्यक्ष जावन आसा हेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी बाब जोशुआ डिसोजा हांकां माचयेर हाडचे. ट्रस्टाचे अध्यक्ष सुरेश रेडकर जोशुआ माचयेर हाडचे. जोशुआ डिसोजा जे आमचे गोंया राज्याचे उपसभापती तशेंच आमचे म्हापशेचे आमदार जावन आसा. तशेंच हांव मागता आमची मुख्य अतिथी बाय सो प्रिया वल्लभ मिशाळ जी माजी नगराध्यक्ष जावन आसा, तशीच 10 नंबर वॉर्ड जो आमचो 13 नंबर वॉर्डाक तेकोनूच आसा 10 नंबर वॉर्ड तेजी नगरसेविका जावन आसा. हांव मागता की आमची गौरी कुंडेकर यांच्यांनी मातशें फुडें येवचें आनी तांकां माचयेर हाडचें. तशेंच आमचे ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाब सुरेश रेडकर यांच्यांनी बाब राजेश शेटयेक मागता की ट्रस्टाच्या अध्यक्षाक वयर हाडचें. तशेंच आमचे सदाकाळ आमकां हेल्प करपी हांगासर आमचे जे गणपती हांगा विराजमान जाल्ले आनी तेज्या वयर तुमकां भांगराचो मुकूट दिसतालो, तो मुकूट जेंच्यांनी तयार केलो कारागीर जो तयार करपी ताका आमी मुख्य एक शब्द काडटा कारागीर. तो कारागीर आमचो जवळचो मित्र आनी आमच्या इश्कॉला पासून आमचो मित्र असो नितीन रिवणकर हांकांय मागता की आमचे उदय हिरवे नितीन रिवणकराक तेंच्यांनी माचयेर हाडचो. तशेंच आमचे सदस्य हांगा जमलेलेच आसा ट्रस्टाचे सदस्य आनी आमचे जे उत्सव कमिटी आमी 3 वर्सां खातीर काडलेली हांगासर जी उत्सव कमिटी 3 वर्सां हांगासर वर्किंग आसता तेजे आमचे अध्यक्ष जावन आसा बाब उदय हिरवे. हांव मागता प्रदीप सरा कडेन प्रदीप शेटये कडेन की उदय हिरवे मातशें माचयेर हाडचें. तशेंच हांव मागता आमचे सिनियर वाड्या वयले प्रत्येक कामाक हरारीन फुडें आसता, कृष्णाच्या कामाक फुडें आसता, तशेंच आमच्या गणपतीच्या कार्याक सदांच फुडें आसता अशें आमच्या मदीं आसा बाब ट्रस्टाचे सदस्य बाब वासुदेव आजगांवकर हेंच्यांनी माचयेर येवचे. विराज मांबरे कडेन मागता की तेंच्यांनी ताका माचयेर हाडचो. तशेंच आमच्या वांगडा सदांच हांगा दादले सगळे कडेन वावुरता पण महिलाय तितल्योच फुडें आसता. प्रत्येक कामाक महिलाय फुडें आसता तेन्ना महिलांनी खंय तरी स्टेजीर येवन बसचें अशें आमच्या कमिटी तर्फे अशें म्हाका सांगलें तेंच्यांनी की 1-2 महिला कोण तरी सिलेक्ट कर तांकां वयर हाड आनी माचयेर बसय. तेन्ना पयले सुवातेर हांव बाब
नीलम प्रदीप शेटये यांचे कडेन मागता की तेंच्यांनी येवन स्टेजीचेर बसचे. बाय साधना कुंडेकर यांचे कडेन मागता की नीलमांक तेंच्यांनी माचयेर हाडचे. नीलम फाटल्यान आसा. तशेंच हांव मागता आमची आनी एक सिनियर महिला जी सदांच आमच्या वांगडा आसता आनी तेजो जो चेडो आसा राजा शेटये हो आमचो उत्सव कमिटीचो खजिनदार जावन आसा. तोय आमच्या कडेन हरारीन वागता सारको, म्हणजे कितें धडाडीचो आसता तो सदांच आनी सदांच फुडें आसता. आमकांय सुद्दां गायडलायन तो दिता. असो तेजी आवय जावन आसा नमिता नामदेव शेटये हेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी मातशें माचयेर येवन बसचें, जेणे करून हो कार्यक्रम आमी असोच फुडें व्हरोया. आनी आतां मागता आमच्या पाहुण्यां कडेन तशेंच मुख्य अतिथी कडेन आनी माचयेर बसलेले सगळ्यां कडेन मागता की आमची समयी प्रज्वलीत करून फुडलो कार्यक्रम आमी फुडें व्हरोया. भायर जर आमचे कोण आसा जाल्यार तेंच्यांनी भितर येवचें आनी बसका घेवची. सगळ्यांनी भितर येवन बसका घेवची. सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो, जेणे करून आमच्या तुमच्यो ताळयो आनी तुमची प्रस्तुती आनी स्वागत करच्या खातीर आमचे जे उत्सव कमिटीचे अध्यक्ष जावन आसा उदय हिरवे हेंचे कडेन मागता की आमच्या पाहुण्यांचे स्वागत करचें. नमस्कार सगळ्यांक. हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आमच्या माचयेर बसलेले आमचे लाडके फुलारेडी जेसवा पिटर डिसोजा हे म्हापशेचे आमदार आनी आतां ते उपसभापती आसा आनी आमची कावन्सिलर वॉर्ड नंबर 10 प्रिया वल्लभ मिशाळ चेअरपर्सन आसली, आतां ती कावन्सिलर आसा. मॅडम आमची शेटये बसलेली आहा राजाची आई, आनी आमचो वासुदेव विठ्ठल आजगांवकर, नीलम प्रदीप शेटये, नितीन रिवणकर आनी आमचो बाप ट्रस्टाचो अध्यक्ष सुरेश रामा रेडकर हेंचे हांव स्वागत करता. आनी आतां थोड्याच वेळान ड्रॉ जाल्लेली आसा ती आतां आमची थोड्याच वेळान वांटप जातली. थँक्यू. कार्यक्रम फुडें व्हरच्या पयलीं आमी स्वागत तेणी सगळ्या माचयेर बसलेल्या मनशांची केल्लेले आसा सगळ्यांचे. तेन्ना आतां आमी पुष्पगुच्छ दिवन आमच्या ट्रस्टा तर्फे तेंचें स्वागत करता. तेन्ना मागता तृप्ती राणे कडेन की तेंच्यांनी फुडें येवन आमचे आमदार बाब जोशुआ डिसोजा जे राज्याचे उपसभापती जावन आसा तशेंच म्हापशेचे आमदार जावन आसा तेंचे आमच्या पुष्पगुच्छ दिवन स्वागत करचें. तशेंच आमचे श्रिया साळगांवकर हेजे कडेन मागता की तेंच्यांनी आमचे बाय प्रिया मिशाळ जे माजी नगराध्यक्ष तशेंच नगरसेविका जावन आसा. तशेंच राणे कडेन मागता की तेंच्यांनी ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाब सुरेश रेडकर हेंकां पुष्पगुच्छ दिवन तेंचें स्वागत करचें. श्रिया कडेन मागता की आमचे उत्सव कमिटीचे अध्यक्ष बाब उदय हिरवे हेंचें स्वागत करचें पुष्पगुच्छ दिवन. तशेंच राणे कडेन मागता की आमचे बाब नितीन रिवणकर तेंचें स्वागत करचें आयज माचयेर आमच्या ट्रस्टाच्या माचयेर. तशेंच आमचे ट्रस्टाचे सदस्य बाब वासुदेव आजगांवकर हेंचें स्वागत करचें अशें मागता हांव श्रेया कडेन. तशेंच राणे कडेन मागता की तेंच्यांनी नीलम शेटये हेंचें स्वागत करचें. कोण तशेंच हांव राणे कडेन मागता की आमची नमिता नामदेव शेटये हेंचें बीन स्वागत करचें कुच्छ दिवन. आता सगळो कार्यक्रम फुडें व्हरच्या पयलीं दीप प्रज्वलन जाल्लो आसा, पुष्पगुच्छ दिवन जाल्ले आसा.
तेन्ना हांव मागता की तुमकां पयलींच सांगलेलें आमदाराक आमच्या मातशें फुडें वचपाक जाय, तेका लागून आमदाराच्या हस्ते आमी पयले प्रायज एनावन्स करता जे लागलेले आसा आमचे प्रकाश नागवेकर हांकां लागलेले आसा, ते मार्सेल गांवांतसून मुद्दाम येयल्लेले आसा. हे जे पयले प्रायज जावन आसा जे आमी प्रिमियर चेतक इलेक्ट्रीक बायक दवरलेली, जे आमच्यो लॉटरी आसल्यो, ते पयले प्रायज प्रकाश नागवेकर हे मार्शल गांवचे जावन आसा, तांकां पयले प्रायज लागलेले आसा. आनी तेंचो लॉटरीचो नंबर जावन आसा 2086 2600 2600. हे आसले आमचे बाब प्रकाश नागवेकर मार्शल गांवचे. जेणे करून तुमी जाणा आसतले की आमच्यो लॉटरीक आख्ख्या गोंयांत पावल्यो आनी पयलीं हांवें एनावन्स केल्लेले की गोमंतकिया खातीर आख्ख्या ताळयो जावच्यो म्हटलेले. ते आतां सांगता की मार्शल गांवांत हे आमचे पयले प्रायज लागलेले आसा. तेंचें नांव जावन आसा प्रकाश नागवेकर. फॅमिली फोटो भाई तुम्ही आसतले न्हू, आसतले न्हू, दवरुया तुमकां मातशें. घाम येता कसलो रे, चालूच आसा. मागीर वयत करता ना बंद केला. भाई तुम्ही आमकां 2815 तेजो ह्यो लॉटरी आसल्यो तेका एका बुकान आनी दुसरो बूक आसलो तो तेच्या चेड्याक दिल्लेलो. आनी चेडो मेंगलोर आसता. मेंगलोर आसा म्हणटूच तो मेंगलोरच्यान मुद्दाम येवपाक जमचें ना, तो कामाक आसता थंय. म्हणून तेणी आपल्या भावा कडेन दिली लॉटरी की तूंच रिसीव कर ते प्रायज म्हणून. म्हणून ते थर्ड प्रायज रोमित कश्यप कलंगूट गांवचे 2815. Thank you very much for Mapsa Sarvajanik Ganesh Mandali. Thank you very much for each and everybody of this Mandali, and also it is a very well organized actually association like this. Actually it is going to just more and more every year. We also just wanted to just help something actually from the next year. And then thank you very much for all Mandali people and to MLA and then being here, all the people who are there present here. Thank you very much. Thank you. त्यांना चौथे प्राइज जावन आसले जे 40,000चे पॅट्रिक गोन्साल्वीस, जे आमचे म्हापशा गांवचे जे आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट इन्स्पेक्टर ऑफ सर्वे लँड डिपार्टमेंटाचे पॅट्रिक गोन्साल्वीस. आणि त्यांचो नंबर जावन आसलो 0909. हो त्यांचो नंबर जावन आसलो लॉटरीचो. आणि तांकां 40,000चे हे प्राइज लागलेले आसा. 40,000 प्राइज. तशेंच पांचवे प्राइज विजय गडवी यांच्यानी मातशे फुडें येवचे. जेंचो नंबर जावन आसलो 0288 0288 0288. हे कोलवाळ गांवचे जावन आसले विजय गडवी. हांकां 30,000चे प्राइज लागलेले आसा. जे आमी सेल्फी कॉम्पिटिशन दवरलेले, सेल्फी, ते सेल्फीचे पयले प्राइज लागलेले आसा जे गणेश जो आपलो घरा घरान आसलो गणपती, वंदना शेडगांवकर. तशेंच सेकंड प्राइज जावन आसा ईशा. सेकंड प्राइज जर आसा जाल्यार मातशें फुडें येवचें तेंच्यांनी आनी प्रायजां कलेक्ट करची. आयशा. हे सेकंड प्राइज असले. वॉर्ड नंबर 13चे आम्ही देखावेचे जे कॉम्पिटिशन दवरलेले तेका प्रायजां लागलेली आसा.
जे देखाव्याची प्रायज असली ते 5th प्रायज जावन असले विष्णू हिरवे यांच्यानी मातशे फुडें येवचे. तांकां 5वे प्रायज लागलेले आसा देखाव्याचे. विष्णू हिरवे. चौथे प्रायज जावन आसा निखिल साळगांवकर यांच्यानी मातशे फुडें येवचे. तिसरे प्राइज जावन आसा प्रशांत नाईक यांच्यानी मातशे फुडें येवचे. प्रशांत नाईक. सेकंड प्राइज राहुल हळदणकर. राहुल हळदणकर हांकां सेकंड प्राइज लागलेले आसा. हांगा जावपाचो आसा तेचे नवीन अध्यक्ष निवडलेले आसा तेकाय लागून तेंचे मोठ्यान ताळयो जावनी. रामा गुडनवार हांकां पयले प्राइज लागलेले आसा देखाव्याचे. रामा गुडनवार. सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट ह्या हंसा भाटान आमकां रिजल्ट आशिल्लो आमचो लॉटरेचो. सो फर्स्ट मान्यदार आहा ते हेमी आहा. सो तेंचें नांव विचारया आनी पळया तांकां कशें दिसता तें. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव प्रकाश नारायण नागवेकर, मार्सेला, गोवा. ओके. तुमकां कशें दिसलें फर्स्ट प्रायज तुमकां मेळ्ळो म्हणून? हरशीं म्हाका 2-3 मेळ्ळा प्रायजां तशीं. ओके. बरें दिसलें सगळें. ओके. आमचे हांगा हंसा भाटान म्हणजे म्हापसाकात आमचे 40 वर्सां कॉन्टॅक्ट म्हजो आशिल्लो. ओके. आसा आजुनूय आसा. तुमकां खुशी दिसली? हय हय खूब दिसलें. धन्यवाद. सगळ्यांक नमस्कार. देव बरो दीस दिवं. माचेर उपस्थित आमच्या म्हापसा नगरपालिकेचे एक्स चेअरपर्सन बाय प्रिया मिशाळ, तशेंच ह्या ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाब सुरेश रेडकर, बाब वासुदेव आसगांवकर, बाब हिरवे, बाब रिवणकर, बाय शेटये, बाकीचे सगळे मेंबर, वॉर्ड नंबर 13चे सगळे प्रमुख लोक. खरें बरें दिसलें ह्या फावटी लॉटरी बरे भशेन सगळे गोंयभर पावलेले आसा. जायते वळखीच्या लोकांनी प्रायज घेतलेले आसा. तितून कळपाक येता की द सक्सेस ऑफ एनी इव्हेंट जेन्ना प्रत्येक वेगवेगळे तरेच्या लोकां कडल्यान लोकांक प्रायज गावता तितून कळपाक येता की ती लॉटरीची सक्सेस बरी जालेली आसा म्हणून. हांव मुद्दमूच सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळ ट्रस्ट हांकां तेंचे अभिनंदन करता. कारण हे घडोवपाक वर्सान वर्स घडोवपाक ही फकाणां न्हू. खरें म्हटल्यार एक टीम बरी जावन आसा आनी जशे फाटले 15 वर्सां करीत आयलेले आसा आनी आयज ह्या लेवलाचेर पावलेले आसा. वेदर इट इज द इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं डेकोरेशन जावं प्रत्येक लोक जे हांगा येता गणपतीक पांयां पडटा प्रसादान भेट घेता तांकां सगल्यांक हे लोक पावलेले आसा. हांव जशें आमी आनी बाबूश सदांच ह्या कमिटीक सपोर्ट आसलो तशें आमी आसाच. आनी हांव मुद्दमून विश करूंक सोदता ह्या ट्रस्टाक. ती आतां ट्रस्ट जालेली आसा तितूनूच लोकांकूय आनी आमकांय कळपाक येता की ते भरपूर सिरियस जावन आसा. वेदर इट इज टू रीच द अंडर प्रिविलेज पीपल नाल्यार खंय लोकांक हेल्प करपा खातीर ह्या ट्रस्टान तेंच्यांनी बरे भशेन स्थापन केल्लेलें आसा की वी आर सिरियस अबाउट वॉट वी आर डुईंग. आनी जशें फुडें वयता म्हाका खबर आसा की जायतो लोक सपोर्ट करतलो आनी हो ट्रस्ट जो आसा तो बरो फुडें पावतलो म्हणून आमकां मुद्दाम हांगा आपयला म्हणून हांव तेंकांय आख्खी कमिटीक देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रत्येक लोक जे आयल्या ते हितून सगळे जाण इनवॉल्व जाले म्हणून तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी लेट अस कीप दीस ट्रेडिशन गोईंग. थँक्यू. फ्रांसीस डिसोजा यांचे बर्थ एनिवर्सरी तेन्ना त्या दिसा 4 ऑक्टोबराक तेन्ना त्या दिसा ब्लड डोनेशन कॅम्प आसतलो. तेन्ना सगळ्यांक एक मानाचो मुद्रा कित्याक म्हणटा तर मना काळजांच्यान सांगता की बाबूश खरेंच बरें असले आनी आयज म्हापशाकारा खातीर तेंच्यांनी भरपूर कामां केल्लेली आनी आयज मेरेन तेंची तोखणाय सगळे कडेन जायत आसता. तेन्ना तेंचे ब्लड डोनेशन कॅम्प आसतलो तेन्ना सगळ्यांनी आवर्जून ब्लड डोनेशन कॅम्पाक तुमी हजर रावचे
अशें आमी ट्रस्टा तर्फे तशेंच आमचे माननीय उपसभापती जोशुआ डिसोजा तशेंच सगळ्यां तर्फे ट्रस्टा तर्फे तुमकां एक कळवणीक सोदता. तेणी फुडें येवचें, तांकां कॉन्सोलेशन प्रायज बाय आमचे प्रिया मिशाळ दितले. लॉटरी घेवन फुडें येवचें. अंजली कश्यप कलंगूट गांवचे, तेंचो नंबर आसलो सिरियल नंबर 4337 नंबर आसलो. सगळी 15 प्रायजां दवरलेली, 5-5 हजाराची 15 प्रायजां आसली. तेन्ना हे कॉन्सुल जावन आसा स्वप्नील गांवस यांच्यानी येवन आपले प्रायज घेवचे जे 5 हजाराचे आसले. नंबर आसलो 1571. लॉटरी धर आनी फोटो काड. लॉटरी धर फुडल्यान आनी फोटो काड. स्वप्नील गांवस. शर्वे केरकर यांच्यानी मातशे फुडें येवचे. हे म्हापशा गांवचे जावन आसले. शर्वे केरकर. तशेंच हांव मागता बाब नितीन आगारवाडेकर जे शिवोली गांवचे जावन आसा. तेंचो नंबर जावन आसलो 2779 जावन आसा. हे आसले आमचे नितीन आगारवाडेकर जे शिवोले गांवचे जावन आसले. नितीन फुडें पळय. अनुराग परेश रिवणकर जी खोल्ले गांवची जावन आसली. तेंच्यांनी फुडें येवचे, आपले प्रायज रिसीव करचे. सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. तशेंच मागता तेरी अपूर्णा यांच्यानी फुडें येवचे जे रेश मागूस आसले. 4128 सिरियल नंबर. तशेंच फुडले सुवातेर अनुराग परेश रिवणकर आयले न्हू. विजय धावस्कर जे म्हापशे गांवचे जावन आसले. तेंच्यांनी फुडें येवन आपले प्रायज घेवचे. 2618 नंबर. पावूंक ना ते. तेन्ना उषा विनोडकर यांचे म्हापशा गांवचे, यांच्यांनी फुडें येवचे. 2994 उषा विनोडकर. आपली लॉटरी थंय दिवची. उषा विनोडकर यांच्यांनी वयर येवचे मातशें माचयेर. 2994. तशेंच तेच्या फुडले सुरेश मावलनकर जे म्हापशा गांवचे. 2607 लॉटरी नंबर. सुरेश मावलनकर. कितें कळोंक ना. वैभव रामा राऊळ म्हापशा गांवचे. 3750 नंबर. वैभव रामा राऊळ म्हापशा. तशेंच निम्मी कडेन मागता निम्मी अमेय पळ जी बोर्डे गांवची बिचोले. तेंच्यांनी फुडें येवचे आनी आपले प्रायज रिसीव करचे. थोडी आमची प्रायज विनर आसा ती हांगा पावोंक ना आनी तेंच्यांनी आमकां लॉटरी दिवंक ना अजून. तेन्ना थोडी जी 4-5 जाणां आसा ती अजून केन्ना पावतली पळोवया, पण अजून काय पावोंक ना. तरी हांगासर तुमी उपस्थित जे आसा तेंच्या मदीं जर लॉटरी आसा आनी आमकां हांगासर नांव तेंचें पावोंक ना जाल्यार तेंच्यांनी मातशें फुडें येवचें. जर लॉटरी हाडला आनी आमकां तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट करूंक ना हांगा जाल्यार मातशें फुडें येवचें आनी लॉटरी दिवची. अतिथी आहा तेंच्यांनी बसका घेवची. आतां फुडलो कार्यक्रम ज्यो लॉटरी आमच्यो पावोंक ना त्यो जर लॉटरी हाडल्यो जाल्यार मातशें फुडें येवचें. नमस्कार. सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट आयोजित प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक आमच्या मदीं आयज आमचे म्हापशाचे डेप्युटी स्पीकर तशेंच म्हापशाचे आमदार जोशुआ पीटर डिसोजा, तशेंच ट्रस्टाचे अध्यक्ष सुरेश रेडकर, उदय हिरवे, नीलम शेटये, तशेंच मिसीस शेटये आजगांवकर, तशेंच आमचे अक्षय साळगांवकर, पवन नावेलकर आनी सगळी तुमी आमची गणपतीचे भक्तजन तशेंच विनर आसा. हांकां हांव
कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता की आयज तुमी प्रायजीस घेवन गेल्ले आसा. ह्यो सगळो आयज प्रायज घेवपाचो इतलो हे म्हणजे आयज ह्या ट्रस्ट आसा हेंच्यांनी हो ते घडोवन हाडलेली ही कार्यावळ आसा. म्हाका दिसता ही ट्रस्ट आसा ही सगळ्यांक बरोबर घेवन वयता. जे यंग यूथ आसा तांकां तशेंच सिनियर आसा ते वांगडाच गेल्या उपरांत कितें तरी कार्यक्रम हो बरो घडोवन येता. आनी आयज आमी पळयता की म्हापशाभर हे हंसा भाटांतलो गणेश आसा तो मातसो फेमस जाल्लो आसा. सगळीं जाणां तेजेंच नांव घेता. तसोच ते कार्यक्रम बरे तरेन आयोजीत करता. आमी पळयता की महिलां खातीर तेंच्यांनी पाक कला स्पर्धा तशेंच भुरग्यां खातीर तेंच्यांनी डान्स कॉम्पिटिशन एलिक्युशन कॉम्पिटिशन अशे भरपूर कार्यावळी केल्ल्यो आसा. आनी जेन्ना तेंचें विसर्जन सुद्दां जाता तेन्ना पळयता की कितलोच लोक पार्टिसिपेट जाता. इतली तेंची हे मिरवणूक काडून ते गणपतीक आमचें विसर्जन करून वयतात. आयज बरें दिसता की म्हापशान अशे कार्यक्रम करपाक आमचे यूथ आसा ते फुडें सरतात. आनी अशेंच म्हाका दिसता आमचे जे गणपती आसा ते विघ्नहर्ता आसा तेंच्यांनी आमच्या ह्या सगळ्या ट्रस्टाचे मेंबर्स आसा तांकां सदांच आशिर्वाद दिवचो आपलो. आनी अशेंच तांकां फुडें कार्यक्रम वर्सान वर्सां घडोवपाक तांकां हे दिवचो आपलो आशिर्वाद दिवचो अशें हांव सगळ्यांक देवा कडेन मागता. आनी तशेंच आयज पळयता की ह्या लास्ट ह्या गणेश उत्सवाक आयज 15 वर्सां जाल्लीं आसा. त्या 15 वर्सांक तेंच्यांनी आतां नवें कुपन म्हणजे आयज ते चेतक जाल्ली आसा. चेतक कुपन हे फर्स्ट प्रायज जाल्लो आसा. तशेंच कॉन्सोलेशन प्रायजीसूय आसा. आतां हेज्या फुडें बी तेंचे 2 व्हिलर जावन 4 व्हिलर जावं अशी हांव अपेक्षा करता आनी तांकां खूब शुभेच्छा दिता. आनी अशेंच तेंचे कार्यक्रम तेंच्यांनी फुडें अशेंच घडोवन हाडचे. तशेंच पवन आनी अक्षय हेंच्यांनी सदां सगळ्यांक फुडें घेवन वयचे अशें म्हाका दिसता. आनी सगळ्यांचो तांकां सपोर्ट असोच आसचो. आनी आमदाराचो तसोच आमच्या बाबुशान तसो दवरलो तसो आमदारूय आमचो दवरतलो अशें हांव तुमचे कडेन अपेक्षा करता. आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. नितीन रिवणकर प्रायज दिता. अंजली कश्यप हे कॉन्सोलेशन प्रायज आसले जे 5,000चे. सदांच आसता आमच्या वांगडा. उलो मारलो काय रोखडोच तो धांवून येता असो हो शेखर तुकाराम नायक. तेन्ना जी आमची 15 वर्साची जी वाटचाल आसा जी गणपतीची जी 15 वर्सां केली. पयलीं 2 वर्सां राजूचारीन चलयले आनी तेज्या वांगडा आनीक 3 जाण आसले. आनी तेज्या नंतर आमी जी 15 वर्सां आतां चलयल्ली आसा. अध्यक्ष जाले पयलीं सुरेश रामा रेडकर, मागीर जालो प्रदीप शेटये, आतां जाला उत्सव कमिटीचो बाब उदय हिरवे आनी ट्रस्टाचो सुरेश. अशी आमची वाटचाल चल्लेली आसा. आनी त्या वाटचालीन आमी भरपूर अशी निधी आमकां सगळ्या लोकांनी दिली. सगळ्या लोकांचे हांव मना काळजांच्यान आभार मानता. तशेंच मंडप आमचो जालो हांगासर. हो जो मंडप हांगासर दिसता तो आमचो स्वताचो मंडप जावन आसा, आमच्या ट्रस्टाचो मंडप. तसोच आतां आमी हेज्या फुडें गोडावन घेवपाचें आमचे तयारी आसा आनी लोकांनी आमकां निधी दिल्लेली आसा. एनावन्समेंट ह्या 11 दिसांक जाल्लेले आसा. तेन्ना हो कार्यक्रम असोच फुडें व्हरच्या पयलीं आमकां आमचो शेखर बाब हेजी तोखणाय आमकां कित्याक सांगिची दिसता तर गेली आतां 6-7 वर्सां जो आमचो शेखर नायक जेणीन जेन्ना यूट्यूब चॅनल सुरवात केली तेन्नाच्यान तो आमच्या बरोबर आसा. आनी असो हो धडाडीचो सोशल वर्कर जो आमच्या मदीं सदांच आसता. आनी तेजे जे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करप जावं म्हापशान कितें खंय तरी कितें प्रॉब्लेम जाले जावं खंय रस्ते पिड्ड्यार जाले जावं PWDची पायपलायन फुटला जावं पुलिशेन कितें जर कोणाक चोराक धरून हाडला जावं आनीक कितें आसा कसली जी समस्या म्हापशान जी निर्माण जाता त्या समस्येक तो सदांच फुडें आसता. असो हो शेखर नायक आमच्या मदीं आसा. तेजो अशी पयलींचो जो बिझनेस न्हू जो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करपाचो तेजो बिझनेस एक्चुली रेस्टॉरंट जे म्हापशान संध्या बार एंड रेस्टॉरंट जे तुमी गांधी चौकार पयलींच्यान जे फामाद. जेन्ना म्हापशान तेन्ना रेस्टॉरंटां खंयसरूच ना आनी खावपाची वेवस्था तेन्ना नासली. तेन्ना पणजे मेर्शे कालाफुरा जावं मडगांव वास्को त्या सायडीकचे लोक सुद्दां तेज्या रेस्टॉरंटान खावपाक येताले आनी अशी टेस्ट आसताली तेजी. तेन्ना असो हो जो सदस्य म्हापशेचो असो मनीस जो आमच्या मदीं आसता आनी आमची सदांच व्हिडिओ काडून आमची प्रसिद्धी करता ट्रस्ट गणपतीची.
असो मनीस जो शेखर नायक एका आमच्या तर्फे एक बारीकसो आमी निधी दिवपाक सोदता. सगळ्या जे लोक हांगा बसलेले आसा तेंच्या मदीं शेखर नायकाक एक बारीकसो आमच्या तर्फे ट्रस्टा तर्फे आमच्या गणपती आयच्या चरणीचे जे एक फूल कशें तेका आमी दिवपाक सोदता. तेन्ना शेखर नायका कडेन मागता की तेंच्यांनी माचयेर येवचें आणि आमी आमचे सगळे जे सदस्य हांगा बसलेले आसा मुख्य अतिथी जावं प्रमुख पावणे सगळे आसा सगळ्यांच्या तर्फे तेंच्यांनी हो मानधन स्विकारचो. सगळ्यांक अतिथींक मागता की तेंच्यांनी फुडें येवचें. कॉंग्रॅच्युलेशन. थँक्यू. अशें शेखर नायक पयलीं 25-30 वर्सां पयलीं एक गोवा प्रोटेक्टर म्हणून एक सोशल टीम आसली तेजे ते सदस्य जावन आसले आनी पणजे म्हापशान बरेच फामाद आसले तेन्ना तेंची बुलेट म्हणजे शेखर नायक आनी म्हापशान तेन्ना 4-5 बुलेटी आसल्यो आनी तेन्ना शेखर नायक बुलेट घेवन म्हापशान भोंवताले. अशें शेखर नायक हे तेन्ना तेका बारीकशी निधी दिल्लेली आसा. देव बरें जावं शेखर नायक. अशेंच आमकां सदांच तुजो सपोर्ट मेळचो इतलें मागता ट्रस्टा तर्फे. थँक्यू. तेन्ना आयज तुमी सगळे जाण जे आमचे मुख्य अतिथी बाब जोशवा डिसोजा तशेंच आमचे पावणे बाय आमचे प्रिया मिशाळ तशेंच वासुदेव शेटये उदय हिरवे सुरेश रेडकर नितीन मागीर आमचे निलम बाय सगळ्यांनी हेंच्यांनी टायम काडलो आणि स्पेशली हांव तुमचे थँक म्हणटा कित्याक तर तुमी वेळान वेळ टायम काडून ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती लायली. जेन्ना खंयच्याय कार्यक्रमाक लोक आसता तेन्ना तो कार्यक्रम खंय फुलोवन वयता. तेन्ना जर लोक ना जाल्यार कार्यक्रम कसो घडटलो. तेन्ना लोकांक मुख्य म्हणटा ते हांव मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा कित्याक ट्रस्टा तर्फे. आणि हांव आनीक दुसरें कितें शेखर नायक हेंकां थँक्यू म्हणटा. तशेंच मिडिया आमचे शिरोडकर आसले तेंकांय थँक्यू म्हणटा. आनी आयचे जे प्रायज विनर जे पयलीं 5 प्रायजां आमची आणि बाकीची 15 प्रायजां कन्सोलेशन जेंच्यांनी प्राप्त केली आमच्या ट्रस्टा तर्फे तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तर तेंच्यांनी प्रत्येक वर्सा आमच्यो अश्यो लॉटरी आसतल्यो त्यो लॉटरी काडीत रावच्यो आनी आमकां प्रोत्साहन दीत रावचें जेचे करून अंदू आमची चेतक बायक फुडल्या वर्सा प्रियान म्हटलां तशें 4 व्हिलर जावंक शकता. तेच्या फुडल्या वर्सा आनीक कसल्यो गाडयो अश्यो जावन आमचो ट्रस्ट खंय तरी आख्या गोंयांत तशें गोंया भायरूय फामाद जावचो अशें हांव मागता. आनी तुमचे सगळ्यांचे थँक्यू म्हणटा. सगळे ट्रस्टाचे मेंबर आमचे भायर उबे रावला ते मेंबर प्लस आमचे मंडळाचे मेंबर सगळ्यांचे थँक्यू म्हणटा. शेजारी आमचे दोनूय आसात सायटीक तेंचेय थँक्यू म्हणटा. कुंडेकर फॅमिली तशेंच आमची कवळेकर फॅमिली यांची आमकां प्रत्येक फावटी तेंची साथ लाभता हांगा 11 दिसांक आमच्या गणपती तेन्ना तेंचेय थँक्यू म्हणटा. आनी हो कार्यक्रम सोंपलो अशें जाहीर करता.